कोणाला कशें आसात म्हळ्यार एक बरें आसात म्हणटात एक बरी ना म्हणटात पळय गो तूच पटले म्हाका ती वायट मेळ्ळो कोण असो रात जाल्यार म्हजे कडलो म्हाका बघूना हांव वायट येताना म्हाका मेळ्ळो हांवें म्हटलें कसो आसा रे म्हाका कितें जालां हांव बरो आसना म्हणालो आमी आमचे पाद्र्याक सगळे कशें आसात पाद्र्याक हांव कितें जालां ते बरें आसात म्हणालो हांवें म्हळें तशें न्हय आमच्या पाद्र्याची शुगर कोलेस्ट्रॉल आनी प्रेशर कशें आसा गे म्हळें ते सगळे हांव हांगा मोठले जावन आयल्या उपरांत अंडर कंट्रोल आसा म्हणालो हांवें म्हळें देवा करता देवा कळ्ळ्यार काय दिताय म्हाका देव बरें करूं म्हणालो हांवें तुका फाल्यां देव बरें करूं म्हणचें हांव हांगा मोठले जावन आयल्या उपरांत 100 ग्राम साखर या 100 ग्राम मीठ हाडून आमकां लागलो ते कित्याक सकाळी पाद्र्याक च्या पिच्या संजेर च्या पिता पी 2 वरांनी रातचे जेवण च्या पेनीस तेवना लागलो हांवें म्हळें पडले रामा हें तुवें करचें सारकें की आमचे पाद्र्याक मोगाळाचे आमचे संगत आसले आतां प्राय जाली म्हणून आतां आसात तांकां एक 2 सकाळीची च्या संजेची कापी 2 वरांचे जेवण नुस्तें संजेचें नुस्तें तुका इल्लें मीठ घालून रुचीन करून दिवंक जायना न्ही रुचीन कर ती घेत पूण तेसीक पडल्यार तूं कितें हांगा ताची साखरी करून घेताय न्ही म्हणा लागलो काय न्ही म्हाका ताच्या उपरांत हांवें म्हळें तें पिवना सोड आतां कोलेस्ट्रॉल तो अंडर कंट्रोल तूं कांय टेन्शन कर नाका हांवें तें कशें कोलेस्ट्रॉल मातसो काडल्यात हांवें म्हळें तुका मास केल्यात तेंच हांवें पाद्र्या म्हाका ताली आयताराचे मात डुकराचें मास दिवचें येरा दिसांनी डुकराचें मास रांदलें पूण ते सगळे ताका खूब विनवण्या लागलो हांवें म्हळें हें तुजेंच वाडटलें तुमकां डुकराचें मास सप्लाय करता कोण न्ही म्हळें तूं लुसीबायाक लागलो तर सगळ्या संवसाराक खबर आसा लुसीबायाचें डुकराचें मास कोलेस्ट्रॉल फ्री म्हणून तर तुका आयतारचें सोड न्हू येरा दिसांनी पोशेचेर इल्लें साखर ताका डुकराचें मास दिवंक जायना न्ही वयली वादळ वयना तेका म्हणटा लागलो पोशेच्या सायडीक घालात पोशी करून दिया ताका डुकरा मास पियाव आनी लसूण करून तूं हांगा येताय न्ही म्हणा जाय न्ही म्हाका हांवें म्हळें आतां जालें म्हणजे सोड म्हळें हांगा भितर लायली आनी तूं येता चिंतशा हांवें विचार डुकरा मासांत कित्याक कोलेस्ट्रॉल ना म्हणून आमगेर खूब करून प्लेट डुकराचें फार्म आसा आमकां डुकरा कशें काम सकाळी उठलें हांवें दिसांत एक कोलेस्ट्रॉलाची पडी घालून दिवची सांजेर न्हिदच्या पयलीं एक कोलेस्ट्रॉलाची पडी घालून दिवची खूब बरी बाय हुशार आसलें पयलीं आपणें पिये घातलें मागीर हांव कितली हुशार आसा हांवें गालें केलें एक दिसाक दोपल्यार दीस काण गेलो एक पेपर पेटाय गेले आनी पियेलें खूब वरां आपणें मागलो जालें ताका तें बरें पियेतात तितलें जालें
घरांतल्या शिस्तेन बसतात ती आमची मुली मनशां समेत ती शिस्तेन बसना आम्ही बसना आम्ही इकडे बसून कोण दिसा गायला काय दिसला कितले पगार घाला हे पुरा पडून तू बरे आराम बसून मागणे करतात मागणे जाल्यार पुणे लायनी आणि येवचे पेसाव म्हणजे कडेन तुमच्या घोवाकडे आम्ही तांकां पेसाव दिवचे पेसाव दिल्या उपरांत टीव्ही पळोवप टीव्ही पळोवचे गंमत हांव म्हणजे दुकान केदाय दुकोरू चिक्कू दुकरले म्हणा पळय आनी सगळे दिना बदलल्या ते लांब आल्या दुकरांक आनी ती घाले फिल्म एक्टर नांव लांब आल्या दुकरांक अमिताभ सुमिता रितीक थोड्यांक दुकरल्यांक करिना दीपिका अशी पुरा नांवां दवरल्या तांच्या नांवाच्या हिरोइनाची पिक्चर कोणी हे जे टीव्हीर हे तूं बशिता ती कितली एक्टिंग करता पूण समोर हे जालें की ताच्या उपरांत ताचे टिव्यांनी पुरा पडोवन जाले ताच्या उपरांत मनोसाची गुडी पडसून घाली आनी तांकां केली हिजो गेले पूण आमच्या दुकरांक खरेंच भारी खुशी हे मोठ्यांचे भुरग्यां कडेन मोठी राजा पडटाना खुशी जाता तशें तांकां पडटा खरेंच म्हाका तांकां मारना म्हणून सांबाळून पूण हे इस्टर क्रिसमस कासाराची सिजन आसतना तांकां बारी बेजार तांकां पडटा आमचो दीस केदाळे सापडना म्हणून म्हाकाय विमोन दिसता पूण काय तशें आमचो पोटाचो ग्रास न्ही आमच्या पोटाच्या ग्रासाक तांकां बसचे तशें आनी हे काम दुकरांक मारल्यार सापडे दुकरांक जावन कांय बेस्ट दिना काल तांची लोम आनी काल नाक्षी मात्र कितले आनी थोडी थोडी कॉलेजीची भुरगीं सेल्फी दी आमच्या दुकराक सांगात सेल्फी काडून येतात दुकराचे सोने कशो ताणी येवचे आनी ते पावस ताणे म्हणजे पावस बसचे पुन्हा काडची तातूंत दुकराची सोडी खंयची तांची सोडी खंयची म्हणून पळोवची मेळना आतां हांवें तुमकां कितें सांगचें म्हळ्यार दुकरांक जावं कांय वेस्ट ना तशें म्हणून हें आमच्या काजारी गोड्याक सांगचें थोड्या आमी बापायक संवय आसा भुरग्यांक सरी करचें काले दुकरा बाबी कितें कळटाय रे काले दुकाना बशी कांय गो तशें म्हणचे तशें म्हणच्या दुकराचें तुमी विचार करनाकात आनी हें खूब विसराली आदले कोणी म्हाका अमेरिका जावन कोण आसूं अमेरिकाच्या प्रेसिडेंटाक म्हाका म्हणूंक लागलो मुसुबाय तूं जें दुकराचें मास कोलेस्ट्रॉल फ्री न्हय पुरा आमकां एक्सपोर्ट करना लागलो आनी तें कित्याक म्हळ्यार आमच्या अमेरिकान हें जालें म्हणटा फास्ट फूड खावन की हार्ट अटॅक येता सगळ्यांनी तुजे इन्शुरन्साचे पयशे दिवन आमची इकॉनॉमी डावन जाल्या ना लागलो हांवें म्हळें तुजी इकॉनॉमी डावन जाल्या म्हज्या दुकराचें मास आनी म्हज्या गांवच्या लोकां कडेन हार्ट अटॅक आयल्यार तांकां ट्रिटमेंट करून पयशे ना देखून म्हज्या गांवच्या लोकां कडेन कोण बंद करना सांगलो हें हांव कित्याक म्हणटा म्हळ्यार केदार तुमी तुमच्या भुरग्यांक सांगले त्या दुकराक आनी सरी करता दुकराची निसाड करनाकात तुमची भुरगीं एक दीस बरी जाताली तांकांय अमेरिका तांकी लंडन तांकी आनी खंय तांकी पुरा कॉल येताले आनी ती तुमच्या व्हड्या रावताली